काल मंत्री गोविंद गावडे हांच्या स्टेटमेंटा उपरांत एक म्हणजे विरोधकांनी ताचेर स्टेटमेंट्स दिवपाक सुरू जाल्या, पूण त्याच वेळाचेर अशें जाल्लें आसा की सद्या ट्रायबल रायट्सा विशयी अवेरनेस आनी ताजे विशयी सद्या उक्तेपणान उलोवपाक सुरू जाल्ली आसा. आणि ट्रायबल रायट्स अँड ट्रायबल लिडर म्हणटकर आमी अशें चिंतलें की आपोवचे स्पीकर रमेश तवडकर हांकां, आनी ते आमकां आमच्या स्टुडियोन सद्या आसा. देव बरें करूं. नमस्कार. सद्या ट्रायबल रायट्साचे उलोवच्या पयलीं रवींद्र भवन तुमचे जे काणकोण आसा तें सामको धबधबोच जालो म्हणून ते फस्टूच पावसान. नाही, एक गजाल आमकां समजून घेवपाची गरज आसा. म्हणजे रवींद्र भवनाक ताजे सुरवाती पासून म्हजें पूर्ण लक्ष आशिल्लें सामकें, आनी ताजें पूर्ण म्हणजे कन्स्ट्रक्शन पासून बाकी सगळे जे गजाली म्हणजे म्हजे थोडोसो आरोप जालो की हांवें म्हज्या बड्डे निमित्तान तें गडबडीक हांवें केलें अशा प्रकारचें. पण ते ताका त्या विधानाक कांय अर्थ ना की तें म्हज्या बड्डेक करूंक ना. म्हणजे 27 ऑगस्टाक ताची सुरवात हें केलें, ओपन केल्लें. आमी रानभाजी फेस्टिवल केल्लो, तुमकां याद जाता, त्या दिसाक आमी ओपन केल्लें. पूण म्हजो बड्डे हो 27 जुलयाक जालो. म्हणजे हे सगळें करता आसतना तातूंत ताजे नंतर तें रवींद्र भवन जातकच कंप्लिशन जातकच तें हँडओवर म्हणजे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाक गेलें. कारण आर्ट एंड कल्चरच्या लोकांनी म्हणजे जो स्टाफ आशिल्लो तांणी लक्ष दिवपाक जाय आशिल्लें. स्ट्रक्चराचो डिफेक्ट कांय ना थंय तशें पळयलें जाय. म्हणजे हांव जेन्ना म्हणजे हांव पणजे आशिल्लो ज्या दीस उदक आयलें, सांजचो हांव पावलो थंय, आनी सांजचो पळयतकच JSIDC लोक आशिल्ले, बाकीचे लोक आशिल्ले, आमचे कार्यकर्ते आशिल्ले, आनी ते लक्षांत आयलें की जें गटार आशिल्लें तें जवळ जवळ अर्द मिटर सकयल आशिल्लें, म्हणजे मेन स्लेबा पासून. आनी ताजे उपरांत सकयल्यान तें जो गटराच्या समोर जो बाकीचो जो उदक वचपाचें ते होल आशिल्ले ते पूर्णपणे ब्लॉक जाल्ले. आनी ब्लॉक जाल्ले कारणान उदक तशें पूर्णपणे त्या गटराचें ओवरफ्लो जालें, आनी ओवरफ्लो जावन तें उदक मागीर तें ज्या भागांक वाट मेळटा थंय तें उदक गेलें. तातूंत आर्ट एंड कल्चराचें कितें मिस्टेक? नाही, आर्ट एंड कल्चराचें म्हणजे कशें ताणें जो स्टाफ आशिल्लो पळय न्ही, ताणें कोयर कचेऱ्यो बाकीचें हें आसा तें थंय पळोवन तें काडपाक जाय आशिल्लें. मागीर जे थंय स्थानीक मागीर मेंटेनन्स जो प्रकार आसा न्ही तो सारको जावना आशिल्लो, आनी तें लक्षांत आयलें. आनी दुसरे दीस किंवा तिसरे दीस खूब पावस पडलो, पण दुसरे दीस आनी तिसरे दीस अशा प्रकारचे प्रॉब्लेम खंय जावना ते. म्हणजे त्यामुळे ती थोडीशी निग्लिजन्स असल्यामुळे जे हँडओवर करतकच जो स्टाफाचो आसा ताणें लक्ष दिवं ना म्हणून ते गजाल घडली आसा. मेंटेनन्स आर्ट एंड कल्चरा कडेन आसा काय PWD JSIDC? मेंटेनन्स हो ताणेंच करपाक जाय, मागीर आर्ट एंड कल्चरानच करपाक जाय. म्हणजे म्हजे म्हायतीनुसार अजुनूय थंय स्टाफ ज्या प्रमाणे दिवपाक जाय तो दिवंक ना. मदीं हांवें एकांदर थोडे जो स्टाफ ते दिले, हांवें मुख्यमंत्र्याक वचून सांगलें की ताजो मायबाप कोण ना म्हणून थंय सद्याक. म्हणजे ते कांय गजाली ते दिसपडटाल्यो, आनी मागीर तांकां कांय स्टाफ दिला, पूण तरी सुद्दां तो आनी स्टाफ दिवपाक जाय पूर्ण मेंटेन करपा खातीर, अजून दिलो ना अशें म्हजें निदर्शनाक येता. मेंटेनन्सा खातीर स्टाफ दिवना? मेंटेनन्स खातीर म्हणजे ओवरऑल जो रवींद्र भवन पळोवपा खातीर म्हणजे सादारणसो जो सायजेबल जो स्टाफ आसपाक 30-40 तरी आसपाक जाय येदे व्हडले हाका, की तसो ऑफिशियली तो स्टाफ दिवंक ना. आतां फुडें विचारलें आनी कंट्रोवर्सी जातली, कोणें दिवना, कित्याक दिवना? हांव तातूंत वचना, पूण तें दिवपाक जाय अशें तें मेंटेन करपाक जाय. म्हणजे येदी व्हडली सुसज्ज अशी इमारत आसा न्ही, ती जेन्ना सरकार बांदता मेंटेनन्सा खातीर जो स्टाफ दिवपाक जाय तो दिवपाक जायच. ते तुमच्या आनी मंत्र्या मदीं जे चल्लां पळय न्ही शीतयुद्ध, ताका लागून सद्या हो प्रॉब्लेम? ना, ताजें हांव शीतयुद्ध म्हणना. हांवें म्हज्या म्हणजे हाजे पयलें एक बऱ्याच वेळाचें हांव विधान केलां की म्हणजे तें तो म्हज्या समाजाचो आसा असं म्हणून न्ही, खंयच्याय मनशाचो मनीस जो आसा न्ही, मनशाचो कशें की एका स्वभाव जो आसा, म्हाका म्हजो स्वभाव तुका पडटलो तसो ना, तुजो स्वभाव म्हाका पडटलो तसो अशें ना. किंवा एखादो मैत्रीचो संबंद आसतलो, आनी खंयचे संबंद आसतले समाजांत काम करता आसतना, सगळ्याच प्रकारचे लोक तुका सारके मेळटले अशें ना. पण हांवें कांय काळ बरोबर काम केलां, पण मध्यंच्या काळाक हांवें 2012 उपरांत हांवें जो स्टेटमेंट आनी आजूय करता, म्हाका ज्या लोकां कडेन म्हाजें काम फुडें व्हरपा खातीर म्हाका अडचण येता
मागीर त्या लोकांनी म्हाका संबंद दवरपाचोच ना आनी तातूंत मध्ये हांवें कांय लिडरांचें कांय लोकांचें नांव सुद्दां हाजे पयलीं घेतलें आसा म्हणजे म्हाका तांच्या सावलीक सुद्दां रावपाचें ना हें हांवें सांगलें आसा त्यामुळे मतभेदाचो विशय ना तुजे कडेन म्हाजें पटना न्ही तें गोविंद गावडेच्या सावलीक सुद्दां रावपाचें ना हांव गोविंद गावडे म्हणून काय हांव ताजे आनी लोक आसा म्हणजे कांय लोकांच्या संदर्भांत जे आसा न्ही की हांव तुमच्या सावलीक सुद्दां रावना म्हाका तुमचे बरोबर काम करपाची इच्छाय ना पूण ताका लागून तुमचे प्रोजेक्टाक म्हाका ताजे खातीर आसतलें अशें ना कोणें तरी तो विशय आसा न्ही तो फुडें व्हरपाक जाय की जो स्टाफ जेन्ना कंप्लिशन जाता त्या वेळाचेर तात्काळ दिवपाक जाय मेंटेन करपाक जाय न्ही तें म्हणून फुडें जातलें कितें तें रवींद्र भवनाचें तो वायट एलिफंट जावन पडटलो अशें दिसता म्हाका सांग वायट एलिफंट म्हाका जर तुवें रितसर हांव स्वताक परस्यू करतलो आनी जर ताका जर आर्ट एंड कल्चर जर म्हणजे ताणें करपाक जाय तें करिना आसा जर हांव लक्ष घालून जो आसा न्ही हांव तें जी कारण येदोळ वास्तू आसा न्ही काणकोणकाराचें बुशावत अशें वास्तू आसा आनी त्या वास्तूच्या संदर्भाचेर पूर्णपणे काळजी हांव स्वता घेतलो आमचे कार्यकर्ते घेतले सारकें चलतलें सारकें चलतलें डेफिनेटली ओके ट्रायबलाचे विशय येता आसतना सर काल जो स्टेटमेंट जालो पळय तातूंत तुमी आतां ऑलरेडी हांगा येवचे पयलीं तुमी एक बायट दिल्ली आसा ती आमी आयकली की आपल्याक भितर पडपाचें ना आपल्याक कोणी चिखलान ओडून हाडपाक सुद्दां ट्राय केली जाल्यार आपूण चिखलान येवचो ना मातशें एलेबोरेट करता बरें म्हजें एक कशें म्हणजे काल जर ताणें कितें स्टेटमेंट केलो की हाजे पयलें म्हाका बऱ्याचशा जी विधानां जाल्लें आसा आनी हांव स्वताक स्टेजीर आसतना मुख्यमंत्री आसतना आनी त्या संदर्भाचो खुलासो आमी केल्लोय आसा वेळेचेर आनी हांवें म्हाजें एक मिशन हांवें दवरलें आसा की हांव एक सामान्य कार्यकर्तो ते आज आमदार सभापती ते मंत्री म्हणून जो कालखंड पयलो आनी म्हाका जो सामान्य मतदार आसा सामान्य कार्यकर्ते आसा ताजी पिडा दुख्ख हें पळोवन म्हाका खूब त्रास जाता आनी ताजें सोल्युशन काडपाक जाय आनी म्हजे कडेन अपेक्षान पळयता आनी आज हांवें म्हजे कामाची व्याप्ती इतली वाडयली आसा आज तुमी श्रमदानांतल्यान तुमी पळयतात की दीन दुबळ्याचें घर बांदपाचें आसा आनी दिसान दीस केवळ काणकोणूच न्ही सबंद गोंयभराचे लोक म्हजे कडेन येता आनी म्हजे कडेन अपेक्षा धरता की आपल्याक बाबा ह्या गजाली खातीर आपल्याक रिलीफ मेळची मदत मेळची ही अपेक्षा धरता दुसरो सगळ्यात विशय म्हणजे तो विशय हांवें धरलो आसा आतां कार्यकर्तो सक्षम हो विशय हांवें धरलो आसा कालच ताजेर हांव म्हाज्या ज्या संकल्प दिनाच्या निमित्तांतल्यान आसा न्ही हांवें पूर्ण ताजो एक ब्लू प्रिंट आसून सादारणसो रफ हांवें कार्यकर्त्यां समोर दवरला आमकां 2025 ते 2035 पर्यंत आसा न्ही 5,000 कार्यकर्त्यांक 5,000 लोकांक आमचे बरोबर जे वता ताका सक्षम करपाचें आसा आर्थीक दृश्टीन सक्षम करपाचें आसा हेजें मोठें मिशन जेन्ना आमी दवरता जेन्ना कोण तरी म्हणजे ज्याचे कडेन आमकां संबंदच ना कोण तरी आमकां डिस्टर्ब करता आसत तर जायत न्ही जाल्यार ताजे कडेन आमकां लक्ष दिवपाक आमकां वेळ ना Looking for peace of mind with your next vehicle purchase? We've got an offer you can't ignore. Get a 3 years free maintenance package worth up to ₹5,500 absolutely free. Yes, you heard that right. No service costs, no surprise charges, just smooth rides for 3 whole years. From oil changes to regular checkups, we've got it all covered. Save time, save money, and enjoy your ride with complete confidence. Hurry up! Offer limited till 31st May. Visit your nearest Counter Honda showroom today to claim your 3-year free maintenance package because great journeys deserve great care. Ride worry-free, maintain for free. Counter Honda. Your ride begins here. पूण जर कालचें भाशण पळयलें न्ही तें तुमचेर तुमी ओडून घेतलें अशें दिसता कित्याक ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर आसा ताणें ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटा विशयी उलयलें सो ते तुमचेर कशें आयलें खंयचे ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर न्ही ताजे बिरसा मुंडाची रॅली आसा ती म्हाका संबंद ती एक लास्ट म्हणलें ताणें पूण मेन तेंची ट्रायबल वेलफेअराचेर ट्रायबल वेलफेअराचेर म्हाका संबंद ना तो ताजो विशय मुख्यमंत्री विशय हांवें ओडून घेवंक ना तो विशय की एखादो कॅबिनेटाचो मंत्री आसा त्या मंत्र्यान आपलें कितें आसत जर जाय ती मुख्यमंत्र्यान डिस्कस करपाचें कॅबिनेटाक बरोबर बसता तें हांवें ओडून घेवंक ना हांव त्या विशयी संबंदीत ना म्हाका म्हणजे सरकारांतलो मंत्री आनी मुख्यमंत्री तें डिपार्टमेंट पळयता मुख्यमंत्र्यान उलोवन तो विशय ताणें सॉर्ट आउट करपा इतलो तो विधान केला ताजे बरे कडेन बिरसा मुंडांचेर जी रॅली जाली भगवान बिरसा मुंडाची रॅली संदर्भात तातूंत कितें फलीत असो जो उल्लेख केलो म्हणजे असो ताणें उल्लेख केलो त्या संदर्भात म्हाका जेन्ना पत्रकारांक प्रश्न विचारलो त्याच संदर्भात खुलासो हांवें केल्लो आसा आनी खुलासो असो की भगवान बिरसा मुंडा हो ट्रायबल कम्युनिटीचो एक ग्रेट लिडर आनी ताजे संदर्भांत
भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि तशेंच आमचे भारत सरकार आसा त्या विशय ह्या भगवान बिरसा मुंडाच्या संदर्भात खूब सिरियस आसा आणि देशभरांक जे आसा न्ही जे ट्रायबल भागांकच तशें न्ही नॉन ट्रायबल भागांक सुद्दां जे आसा न्ही ताचें म्हणजे पूर्ण जीवन जे आसा न्ही लोकांक समजचें ह्या संदर्भांतलो आदेश स्वताक पंतप्रधान दिला आसा स्वताक भारत सरकारान दिला आसा आणि ह्या विशया संदर्भांतली ग्रेविटी म्हाका लक्षांत कित्याक येता हांव ट्रायबल मोर्चाचो ऑल इंडिया सेक्रेटरी आसा आनी त्यामुळे ताजेर जी ज्या प्रकारची चर्चा जायत आसता आणि तातूंतल्यान एक अशा तरेचो कार्यक्रम करपाचो आदेश प्रत्येक स्टेटीच्या सरकाराक दिलो फाटल्या वर्साक आणि ह्या वर्साक तरी 150वी ताजी जयंती सेलिब्रेट करपाचो आदेश म्हणजे आनी वर्सभर कार्यक्रम करपाचो आदेश आसा न्ही भारत सरकारान दिल्लो आसा. तर तांचे कार्यक्रमा प्रॉब्लेम ना ते म्हणटा पयशे खूब मोडले तशें म्हणनात का की हो भारत सरकार आदेश दिल्लो आसा आणि तो आदेश जो आसा न्ही सरकारान मंदान सरकारान केलो आणि त्यामुळे म्हाका खंय तरी एका म्हणजे म्हजें नांव थंय गुंतयल्लें जालें की म्हाका संबंदीत हिशोबा प्रॉब्लेम ते म्हणटा इतले कोटी रुपया मोडले तो विशय सरकारान केलो हांवें करूं ना हांवें पर्सनल करूं ना न्ही हांवें म्हजें पर्सनल करूं ना आमी जो विशय थंय भारत सरकारान किंवा आमकां पंतप्रधानान दिलो तो विशय गोंय समोर दवरलो आणि तो माननीय मुख्यमंत्री आसा तो मानून घेतलो आणि तो कार्यक्रम केल्लो आसा गोंय सरकारान केल्लो आसतो रमेश तवडकारान करूं ना तो कार्यक्रम. तुमचें नांवूय घेवना ताणें एक्चुअली तशें म्हाजो नांव घेवपाचो विशय ना की संबंद जो आसा न्ही की हाजे पयलीं सुद्दां जो आसा न्ही ताजे संदर्भात खूब ताजें क्रिटिसिजम जाल्लें आसा. पण खंय एक सामान्य मनीस आनी पत्रकार म्हूण हांव पळयता तुमी दोगांय कडेन म्हाजी तितलीच हें आसा उलोवणें जाता खंय तरी तुमचे मदीं एक अशें हें जायचें दिसत ना फॉर एवर एका टायमार तुमी एका कॉजा खातीर जेलीन वचपी मनीस हांगा लाटी बिटी खाल्लेले तुमी आमी पळयले आनी ते कॉजा फाटल्यान तुमी रावले पळय ताजे फाटल्यान ताजे कडेन खूब हें आसा हिस्ट्री भुगोल बाकी हें सगळें आसा पण एकटें जावचें ना आनी हिस्ट्री ह्या संदर्भात आसा हांव ताजे खूब डिटेलान वचना त्या संदर्भात हांवें खूब सहन केल्लें आसा आणि तें सहन करून हांव हांगा पावल्लो आसा. लक्षांत तूं जें म्हणटा आसा न्ही ते सगळे प्रकार जे आसा न्ही हांवें स्वता केल्ले आसा कळ्ळें गो म्हणजे 2017 ते 2022 पर्यंत जे आसा न्ही की राजकीय दृश्टिकोनाचेर रमेश सोंपलो म्हणून ज्याचे ज्या प्रकारचे उलोवपाची ज्या तरेचे तांणी हे केल्ले आसा तो कांय ग्रुपान आसा न्ही ते मार जे आसा न्ही ते मुख्य मार जे आसा न्ही हांवें पूर्णपणे सहन केल्ले आसा हांव केन्नाच उलोवंक ना. ताजे पयलीं जे आसतना मंत्री आसतना दर सादारणचे 1-4 म्हयने 5 म्हयने म्हजे प्रेस कॉन्फरन्स जाले ताजें हांव कांय उलोवंक ना म्हणजे त्या वेळाचेर कांय उलोवना 2017 ते 22 पर्यंत कांय उलोवना आतांय हांव कांय उलयना म्हणजे हांवें म्हणलां की ज्या लोकांचे म्हणजे सावलीक सुद्दां रावपाचो ना हो निर्णय आमी घेतलो आसा हांवें घेतलो आसा म्हजे बरोबरचे कार्य घेतलो आसा म्हणजे कोण कितें करता त्या संदर्भांत लेणे आमकां ताणें आपलें काम करचें की आमी काम ट्रायबला मदीं 2 ग्रूप जाले अशें जालें ना एक मनीस जो रमेश तवडकाराक मानता एक मनीस ग्रूप जो गोविंद गावडेक हांव फक्त तूं ट्रायबलाचेच म्हणनाका सगळ्या कडेन जे आसा न्ही सगळ्या जाती धर्मा भितर आसा न्ही 2 ग्रुपय आसतात हांगा एक जावपा जातालें एक्चुअली मतप्रवाह हे आसता त्यामुळे जो एक्स्ट्रीम लेवलाचेर ज्यो कांय गजाली घडले आसता न्ही त्यो सहन हांवेंच केल्लेच न्ही ते तुका एखाद्या दिसत तें घडये पण तातूंतल्यान जें आसा न्ही हांवें आनी म्हजे कार्यकर्ते आमी सहन केलें आसा न्ही तें त्याचे पलीकडे आसा आनी त्यामुळे आमी ताचे कोणाच्या नादाक वचना कोणाक ताजें क्रिटिसिजम करपाक वचना आमी आमचे वाटेन वचता आमकां आमचो गोल जो आसा न्ही अचीव करपाचो आसा आनी त्या खातीर आमचो डायरेक्शन आसा त्यामुळे आमकां अजिबात डिस्टर्ब जावची न्ही ह्या प्रकारचे प्रिकॉशन आमी घेतलेलें आसा. ओके ट्रायबला विशीं उलयता आसतना ट्रायबल सोंपतना 12% ऑफ द बजेट दवरता जे आतां गोंयचें बजेट पळयत जाल्यार 1200 कोटी रुपया सुमार आसता ते पयलीं कमी आशिल्लें आतां वाडिल्लें आसा. ऑडिट रिपोर्ट म्हणटा की तुमी फक्त 23% बजेट तुमी युटिलायज केल्लें आसा फक्त 23% म्हणजे 100तले 23 रुपया तुमी वापरलेले आसा. त्यान भायर आनी एक ऑडिट रिपोर्ट आमी वाचलो तातूंत म्हणटा की ट्रायबलाचे जे प्लॅन आसा स्किम्स आसा पळय न्ही त्यो 100% फक्त 30%च इम्प्लिमेंट जाता. हाका जबाबदार कोण एक गजाल कशें आसा जो विशय ट्रायबल सप्लाय आसा तो 12% दवरपाक जाय ही खरी गजाल आसा आणि PWD किंवा WRD मेजर डिपार्टमेंट पयशे वापरताय बी आतां कांय डिपार्टमेंटाक वापरना हे गजाली म्हाज्या निदर्शनाक आसा पण ताचेर हांव
बाबा हांव कॅबिनेटाचो मंत्री आसा की हांव थंय फॉर्माचेर मांडूं शकता अशांतलो भाग ना. म्हज्या मतदारसंघा बाबतींत हांव ताजेर सिरियसली विचार करतां की ज्यो प्रॅक्टिकल इम्प्लिमेंट करपा खातीर तो वापरपा खातीर आसा न्ही की ताज्या भायर हांव ताचो उपयोग करता. म्हणजे जो ट्रायबल नासतना सुद्दां जो आसा न्ही जनरल फंड आमी कसो वापरूं येता. पूण ज्या प्रमाणे आमी काणकोण मतदारसंघाक म्हणजे जे फाटल्या 3-4 वर्सांक पयशे वापरले आसा न्ही म्हाका दिसता आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जो प्रकार जो आसा तो येणाऱ्या 1 वर्स 1.5 वर्सां भितर पूर्ण सोंपतलो. म्हणजे पॉप्युलेशनूय चड आसा ट्रायबलांचें वापरपाचें म्हणजे सोंपतलो म्हाज्या दिसता. म्हणजे आज रोड नेटवर्क पयले जायत न्ही रोड नेटवर्का संदर्भांतले आमी जे पयशे वापरले त्यामुळे फुडल्या 1 वर्सा भितर फुडले 5 वर्सांक एक सुद्दां खड्डे पडचो ना हाजी सुद्दां आमी ट्रायबल सप्लायन अंडर घेतले. ट्रायबल सप्लाय कांय भाग तो ट्रायबल सप्लाय घेतलो. आमी जर इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतींत पयले जर जायत न्ही आतांच्या सेकंड फेजीन आमी म्हणजे फर्स्ट फेजीन आमी पूर्ण जे आसा की अंडरग्रावंड केबलिंग केलो. आत्तां LT लायन सुद्दां ज्यो आसा गांवांतल्यो लायन सुद्दां आसा न्ही त्यो करप हो प्रकार जालो आसा आनी तातूंतलो सादारणशे एक 200-250 कोटी रुपया आमी खर्च केले. उदका संदर्भांचो विशय आसा न्ही मेजर आमी पयर सुद्दां एका वर्तमानपत्रांत बातमी आयली म्हणजे उदक ना हेजे संदर्भांतलें आनी त्या संदर्भांतलें आमचें गावणे डेमाचें उदक जें आसा न्ही भरून आसून सुद्दां तें उदक पडटलें त्या संदर्भांत आसा न्ही सादारणशे आमी 100 कोटी रुपया खर्च करून आसा न्ही फुडल्या म्हणजे फर्स्ट फेज ताजें टेंडर जाल्लें आसा की सेकंड फेज सुद्दां आमी लगेच म्हणजे 1-2 म्हयन्यांनी जातलें बी. म्हणजे त्यामुळे फुडल्या 1-2 वर्सां भितर आसा न्ही 100% उदक मेळटलें हाजी काळजी घेतला. म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतींत उदक आसतलें लायट आसतलें बाकीच्या सगळ्या बाबतींत रस्ते आसतले 100% काळजी घेतली आनी त्यामुळे म्हणजे हांव त्या कॅबिनेटांत मंत्री नासले कारणान बाकी म्हज्या सरकार म्हणजे ताचो ट्रायबल डिपार्टमेंटाचो मंत्रीच मुख्यमंत्री आसा आनी म्हाका दिसता की बाकीच्या भागांतले आमदार सुद्दां आसा न्ही ते आमी ज्या तरेन मदत हें करता ताचो उपयोग करून घेता तो करून घेता अशा हे फिगर्स जे हांव सांगता पळय आनी दे ऑल्सो कॅरीड फॉरवर्ड फ्रॉम युअर टेन्युअर एज ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर. तुमी जेन्ना ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्ले तेन्ना तुमी म्हणूं शकना की फक्त काणकोणचे जेन्ना तुमी गोंयचे ट्रायबल तेन्ना इतलेच युटिलायझेशन जातालें. ओवर द टायम आमी पळयल्लें आसा इतलेंच युटिलायझेशन जाता. हाजो खुबसो फंड फक्त आसा म्हटल्यार तातूंत एक कशें आसा सुरवातेक कितें जातालें सुरवातेक कांय डिपार्टमेंटा संदर्भांत आमकां प्रॉब्लेम येतालो. म्हणजे उदाहरणार्थ एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक म्हणजे जनरल फंड आसतालो तोय फंड आसतालो म्हणजे तो खंय वापरप आनी खंय दाखोवप जो आसा न्ही असो प्रस्न येतालो. उदाहरणार्थ सोशल वेलफेअर संदर्भांत येतलें म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा न्ही ज्या भागांक करपाक येता थंय करपाक येता. आज उदाहरणार्थ आरोग्य हेल्थ डिपार्टमेंट सुद्दां आसा न्ही तो खंय दाखोवप जो आसा न्ही भास मोठ्या प्रमाणात खर्च जाता पूण तो खंय खर्च करप जो आसा न्ही ताजें एक डिमार्केशन जें आसा न्ही सारकें हें जो प्लॅन करपाक जाय आसा न्ही तो नाशिल्लो त्या वेळाचेर आनी त्यामुळेच तो दिसतालो. पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर दाखोवपाक जाय ती रस्ते करपाक जाय उदक दिवपाक जाय लायट दिवपाक जाय आसा न्ही सहज रितीन टेंडर काडून आमी करूं शकता. पूण हे टॅक्निकल अडचणी कांय डिपार्टमेंट आशिल्ल्यो आनी त्यामुळेच तो तशे प्रकारे दिसतालो तो. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले. म्हजे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आणि सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय विकसीत गोवा म्हणटा सद्या आनी विकसीत भारत म्हणटा तेन्ना ट्रायबल्स आमी पळयले जाल्यार परत ते योजनांचेर 30% योजना ट्रायबल्सां मेरेन पावता. ते मागीर विकसीत गोवा म्हणजे जेन्ना गोल दवरता पळय तेन्ना सामान्य मनीस एक लेवलाचेर वता. तुमी सक्षम म्हणटा पळय तसो ते सक्षम जावपाक जाय. तुमकां दिसता ह्यो योजना जर सारक्यो तांचे कडेन पावयल्यो ते ऑटोमॅटीक सक्षम जातले म्हणून. नाही कांय गजाली संदर्भांत थोड्योश्यो अडचणी आसात. म्हणजे आज उदाहरणाक गेले जर जायत न्ही समजा अटल आसा योजना ही हांव आसतनाच म्हज्या वेळाचेर हांवें ती योजना केल्ली पण ताजे
जो रिपेर जो आसा पार्ट आसा तो सादारणतः 1.5 लाख पर्यंत ताका मेळटा आनी तो इन्स्टॉलमेंट वायज वता, एक इन्स्टॉलमेंट किंवा 3 इन्स्टॉलमेंट वता. त्यामुळे बऱ्याच वेळाचेर लक्षांत येता जो जेका जी योजना सँक्शन जाली पळय आसा न्ही, त्या योजना सँक्शन जातकच की जो एखादो गरीब मनीस आसा म्हणजे ताका एक समज एक 50-60 हजार ते हातांत मेळटकच आसा न्ही, ताजे 1000 गरजो आसता आनी ते पयशे त्या घराचे कितें बाबा चिरे हाडपा खातीर, सिमेंट हाडपा खातीर म्हणजे अर्दें ते सारकें करपा खातीर जो आसा न्ही तो पयशे घालना आनी त्यामुळे तो पयशे भलत्याच कडेन व्हरता आनी तो दुसरो इन्स्टॉलमेंट मागपाक वचूंक पावना. आनी त्यामुळे लक्षांत येता कशें की तें घर आमच्या रिकॉर्डाचेर दिसता कितें आसता तें घर सँक्शन केलें तें जालें अशें दिसता आमकां, पूण प्रत्यक्षान कितें आसा तें घर जाल्लें उरना तें, तो सेकंड इन्स्टॉलमेंट तो मागपाक येना. अशे अनेक प्रकारचे ड्रॉबॅक्स जे आसा ते सँक्शन जाता करता पण ते ग्रावंडाचेर जे आसा न्ही परिस्थिती वेगळी आसता आनी त्यामुळे कांय गजाली अडचणी आसता आनी ताजेर एक गांभीर्यान आमकां एज अ सरकार म्हणून विचार करता. हल्ली आमी पळयलें की कॅम्प घेवप बाकी गजाल करता आसतना हे जे अशाचे लूपहोल्स आसा ताजेर सरकार गांभीर्यान विचार करता की त्या डिपार्टमेंटचे म्हणजे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसूं दी, ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसूं दी, हाजेर गांभीर्यान विचार करता. तुमचे कडेन डिपार्टमेंट आसा, तुमचे कडेन इवन कमिशन आसा, SC ST कमिशन आसा, ते लोक वचून बाबा सांगिना की बाबा ह्यो स्किम्स आसा घेया, बाबा स्किमीक आयिल्ले पयशे फक्त घरांक वापरा, भायर वापरूं नाका. सो तांचे फेलियर तांकां एक लिमिटेशन आसा पळय कशें हांगा कॉर्पोरेशन जें आसा न्ही कॉर्पोरेशनाक हो विशय येना. कॉर्पोरेशनाचे वेगळे लोन दिवपाचे म्हणजे 2% 3% इंट्रस्ट फ्री लोन आसा ते आपल्याचे म्हणजे पळयतात. कमिशनाचो रोल वेगळो आसा म्हणजे हे जी गजाल आसा त्यो बारकायेन जे आसा न्ही डिपार्टमेंटान पळोवपाचें आसता. कमिशन्स रोल इज तुमचे रायट्स कोणे तरी कंप्लेन घातली जाल्यार ते पळोवपाचें आसता. सो डिपार्टमेंटाचेर उलयता आसतना भायर फायली सायन मारता म्हण काल परत स्टेटमेंट जाल्लें आसा. लेट्स नॉट गो इन टू हू सेड इट, बट वेदर समवन एज सेड इट इज रायट काय रॉंग हें तुमी सांगूंक शकता. म्हाका दिसना की ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट इतलें धाकटें डिपार्टमेंट आसा आनी तातूंत कशें आसा आतां ह्या स्किमी खातीर एखादें सायन मारता आसतना कोण पयशे घेता हें करता तें जावंकच शकना म्हाज्या हिसपान. स्किमी न्ही त्यो सगळ्यो म्हणजे एखादें म्हाका दिसता की हांव गेले आनी कडसो पळयतां की विशय आसतलो तो आदिवासी विकास योजना हेका आसूं येता. आदिवासी विकास योजनेक गेल्ली म्हाका दिसता 2-3 वर्सां ऑलमोस्ट आसा न्ही काम ठप्प आसा म्हणजे ताका टॅक्निकल सेल दिवना बाकी सगळें ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हाका दिसता तातूंतल्यान पयशे कोणी खर्च जाला अशें म्हाका दिसना. ताजेर म्हणटा नाही आसूं येता नासत जाल्यार मोठी स्किमी आसा न्ही. सरकार आतां डबल इंजीन सरकार म्हणटा, वयरूय तुमी हांगाय तुमी काणकोणाय तुमी म्हणजे ट्रायबलाचे म्हणजे जाल्यार ट्रायबलाचो लिडरूय तुमी. बरोबर. तरी पूण ह्यो गजाली कश्यो जाग्यार पडना. खंयच्यो ह्यो आतां आसा योजना ठप्प जावप किंवा योजना ठप्प जावप जे आसा न्ही आतां आदिवासी विकास योजना संदर्भांत आसा न्ही विशय आशिल्लो म्हणजे तो अपग्रेड केली ताका टॅक्निकल सेल नाशिल्लो. मागीर टॅक्निकल सेल हो बाकीचे हातूंतल्यान म्हणजे PWDन किंवा WRDन घेतले उपरांत जे आसा त्यो चाली लागपाक आशिल्ले. तातूंतल्यान खूब मोठे प्रमाणान जे आसा न्ही फायल क्लियर जाला अशें म्हाका दिसना म्हजें निदर्शन. पण हांव कांय बाबा त्या डिपार्टमेंटाचे मंत्री न्ही की हांवें ताचो खूब भितर लक्ष घातलें आनी केलें म्हणपा खातीर म्हाका खबर ना. ताजे मदें एखादेय गजाल आसा न्ही मुख्यमंत्री आनी मंत्री ह्या दोगांचे कितें अशें म्हाका खबर ना. कारण मुख्यमंत्री त्या खात्याचो मंत्री आसा आनी मंत्रीच त्या कॅबिनेटाचो मंत्रीच ताजें विधान करता म्हणजे ते कितें तथ्य आसा तें म्हाकाच खबर ना. ओके. दुसरी गजाल म्हणजे अशें आमकां दिसता की आतां 4 जाण ट्रायबल लिडर्स आसा जे सद्या MLA आसा. एक तुमी आसा, गोविंद गावडे आसा, आंतोन वाझ आसा आनी गणेश गांवकर आसा. हे 4य जाण रुलिंगान आसा, भितरलो एकटो ओपोजिशनान ना. ताका लागून घडये तुमी आवाज काडपाक फाटीं फुडें सरता, ट्रायबलांचे इशू बद्दल उलोवपाक फाटीं फुडें सरता अशें जाता. कितें म्हणपा हे 4य तुमी जे ट्रायबल लिडर आसा यू पार्ट ऑफ द रुलींग डिस्पेन्सेशन. बरोबर. जर एक तुमी ओपोजिशनान कोणी आशिल्ले तुमचे मदीं कोणी किंवा आनी कोणी आशिल्लो जाल्यार घडये तुमी आवाज काडटा आशिल्ले. आमची इंटरव्यू आनी वेगळ्याच लेवलाचेर आसता आशिल्ली. म्हाका कळना आवाज एक सारो आवाज म्हटले जाल्यार आमी पळयलें की नॅशनल शेड्यूल्ड ट्रायब्स कमिशन आयिल्लें तांणी मिस्टर आर्या म्हण चेअरपर्सन आशिल्ले तांणी स्पेसिफीक सांगलें की गोंयान जे ट्रायबलांक लँड रायट्स आसा पळय न्ही तांचेर अन्याय जाता. म्हणजे 100 वर्सां जे लोकांनी जमनी कसल्यो
तांकां ओनरा कडेन वचून NOC मागची पडटा लँडलॉर्डा कडेन आजून म्हणसर, आनी ताका लागून तांणी एक म्हणजे हो एक विशय आसा म्हूण सांगलो. घडी ऑपोजिशनान आशिल्लो हो विशय परत परत उलोवन म्हाका पळय एक दिसा कमिशन आयलें म्हणून थंय ते सगळे विशय तांकां लक्षांत येतलेच अशें ना, आनी ते कोणें मांडलें आनी कितें जालें कशें जालें त्या संदर्भांत समजून घेवपाची गरज आसा. आज पळयलां थंय की विशय आसा न्ही भाटकाराच्या संदर्भांत विशय तो वेगळो आसूं येता, पूण लँड रायट्स म्हणटा ते की आज जे फॉरेस्ट लँड किंवा बाकीचे रेव्हेन्यू लँड आसा न्ही ह्या संदर्भात विशय आसा सॉर्ट आउट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान दोन गजाली आसा. एक कुमेरी लँडीचे विशय म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आसा न्ही म्हाका 70-80% विशय सोंपले. विशय जो उरलो आसा न्ही FRA एक्टा संदर्भात जो आसा न्ही आज लँड म्हणजे जे फॉरेस्ट लँड आसा न्ही की दिवपाच्या संदर्भात आसा न्ही प्रोसेस आसा न्ही जे सादारणचे 3000-4000 एप्लिकेशन आशिल्लें तातूंत म्हाका 50% जे आसा न्ही विशय सॉर्ट आउट जाल्ले आसा. जे टॅक्निकल कांय अडचणी आसा त्या आदाराचेर ते उरिल्ली आसा केसी म्हाका दिसता अजुनूय आसा फुडले 1-1.5 वर्सां भितर आसा न्ही म्हाका दिसता सादारणचे आनी 25% विशय सोंपतले बी आसा. म्हणजे हाचेर खरें ताजेर विचार करपाचें म्हणजे कोणें सरकार डिनाय करता काय कितें म्हणजे कमिशन विशय करता किंवा आनी अन्य विशय करता की कोणें तो विशय केलो म्हणजे लँड रायट्स दिना अशें म्हणून नॅशनल कमिशनर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन प्रेस कॉन्फरन्स म्हाका तेच ह्या विशया संदर्भात आसा न्ही की मुख्यमंत्र्या कडेन ताजेर डिस्कशन जावपा आयलें खरें म्हळ्यार ते मेळूना CM आतां मेळ्ळा काय ना मेळ्ळा म्हाका खबर ना पूण हाजेर ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री जो आसा मुख्यमंत्री आसा म्हणजे विशय ते विशय जे लँड रायट्स दिवपाच्या संदर्भात आसा न्ही की चीफ सेक्रेटरी किंवा मुख्यमंत्री आसा न्ही जो विशय डील करता आनी त्या विशया संदर्भात योग्य त्या मनशा कडेन डिस्कशन जावपाक आनी समजा डिस्कशन जावन बाबा म्हणजे समजा मुख्यमंत्र्यान एक्सेप्ट केल्लेंच फाल्यां की ना खरेंच ताजे अन्याय जाता जाल्यार काय ठीक आसा. म्हाका जर ज्या विशयाचो पाठपुरावो सरकार करता असं जायत न्ही ताजेर कोणेंच हांगा तुमी म्हणटा तुमच्या मता प्रमाणे इंजस्टीस काय जायना ना म्हजे कडेन म्हजे मतदारसंघात इंजस्टीस कांयच ना न्ही ना ओवरऑल गोवा न्ही ओवरऑल गोवा ज्या सगळ्याच कडेन ओवरऑल गोवा म्हजे कडेन लक्ष आसतलें अशें ना. आतां तें कोणा कडेन करपाक हांव जर म्हाका ट्रायबल वेलफेअर मंत्री आशिल्लोच जाल्यार म्हजें निदर्शन येता. तुमी ट्रायबल लिडर विसरता परत ना हांव विसरना लक्षांत दवरता की ज्या विशयात तुमी तो एखादो विशय तुमी ओकरून काडटा म्हणून हांव तो विशय म्हाका खबर ना म्हणटा हांव तो की ज्या विशया संदर्भात आसा न्ही जे आमी जे म्हाका नॉलेज आसता हिस्पान आसा न्ही की हे विशय आसा न्ही की आज विशय कुमेरी संदर्भात विशय अनेक वर्स सोंपलो उरलो तो विशय खंयचो फॉरेस्ट रायट त्या संदर्भाची प्रोसेस ही चालू आसा न्ही दुसरी थांबला अशें विशय ना. फिगर्स ते पयर दिल्ले तेतून आसा तुमी 50% केसीस आसा पळय आनी ती डिस्पोज ऑफ जाल्ले आसा सो भितरले खुबशे क्लेम तांकां मेळूना त्यो तांकां रिजेक्ट जाल्ले आसा. न्ही रिजेक्ट जावपा फाटलें कारण कितें आसा एक गजाल लक्षांत कांय केसी आसा न्ही म्हणजे 30 क्लेम एखादो भाव म्हणजे एक फॅमिली आसा जायत न्ही म्हणजे एकच जागा 3-4 जाण क्लेम करता म्हणजे भाव करता चुलत भाव करता मग तीच जमीन म्हणजे तांचे अंडरस्टँडींग खंय तरी जावपाक तो एक पार्ट. आनी दुसरो पार्ट जो आसा न्ही अत्यंत म्हत्वाचो गजाल आसा ती म्हणजे हातूंत रेव्हेन्यू लँड जे आसा ज्यो अंडर कुमेरी कल्टिवेशनाचे अंडर बी ज्यो आशिल्ल्यो पळय आसा न्ही त्यो अजून थोड्योश्यो एका विशया खातीर आशिल्ल्यो की तांकां फॉरेस्ट डेप्टी कलेक्टर हांचें सारकें डिसिजन जालें नाशिल्लें आनी परत त्यो केसी आसा आनी परत तांकां FRA मागलेली आसा. त्यामुळे एक कन्फ्युजन आसा आनी तें कन्फ्युजन सॉर्ट आउट जाले उपरांत तांचे त्या जमनीचे रायट्स तांकां मेळटले. पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात हां. हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरे आनी हे मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो पाड पडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका राव. हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस पंचामृता फॉर्टिफाईड
चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉन्ग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, variety of cold press oils, पंचामृता. ओके, लास्ट जो हांवें विचारिना लोक म्हणटाले इंटरव्यू घेवन कितें काय म्हणून पॉलिटिक्सा विशयी कॅबिनेट रिशफल मदीं बोवाळ चलिल्लो ती तुमी मिनिस्टर्स जाता मदीं कॅबिनेट रिशफल जातलें स्पिकरा वयल्यान मिनिस्टर जातले हो विशय आसा न्ही हो गेली साधारणशे 2 वर्सां आसा 2 वर्सां परत याद काडची पडटा कित्याक त्या विशया संदर्भात 27 म्हणून केन्नाय त्या विशया संदर्भात आसा न्ही आत्तां वर्स उरलेलें आसा जवळ जवळ 1 वर्स उरलें आसा म्हणजे हांव ह्या विशया संदर्भात सिरियस ना आत्तां ज्या तरेन म्हजे स्पिकर पोस्टान हांव जें काम करतां हांव अत्यंत समाधानी आसा त्यामुळे तातूंतल्यान खूब भितर हांव वचना पक्षान एखादी जबाबदारी म्हणजे पयलीं आशिल्लें तशें जबाबदारी म्हाका दिवप कारण एक क्रियाशील कार्यकर्तो आसपाक जाय अशा प्रकारची एक भुमिका आशिल्ली त्यामुळे हांवें तांकांय सांगलें की हांव आसा त्या खंयच्याय परिस्थितीर म्हजे तरेन जें बरें काम करपाक जाय करतलो आनी स्पिकर पोस्टाचें आज म्हणजे सुरवातेक म्हज्याय कार्यकर्त्यांक दिसतालें की स्पिकर पोस्टाचें काम जातलें काय न जातलें पूण हांवें तें खोडून काडलेलें आसा की अनेक प्रकारचे विशय म्हणजे मंत्र्या पेक्षा क्रियाशील रावन हांव काम करूं शकता हें प्रूव केल्लें आसा आज हांव उलयता अशें न्ही म्हणजे कार्यकर्ते ह्या विशयासान समाधान आसा त्यामुळे उरलां तें सादारणशें 1.5 वर्स म्हणजे तें सादारणशें एक 6 म्हयने दिसांनी इलेक्शना पिरियडाचो माहोल सुरू जातलो आनी प्रॅक्टिकल काम करपा खातीर 1 वर्स आसा समजा 1 वर्सा भितर जर आसा न्ही म्हणजे ते रिजल्ट दाखोवंक शकतलो काय ना शकतो अशी शंका आसा त्यामुळे म्हजे ह्या संदर्भांत बाबा हांवें मंत्री जावपाक जाय न जावपाक जाय हांवूय तसो संभ्रमाक आसा आनी त्यामुळे पार्टी एखादें कशें डिसिजन घेतली ताजेर डिपेंड आसा की सगळ्यो गजाली म्हाका आमी सांगता म्हणटा तशें जाता अशें घेतले काय घेवचे ना न्ही पार्टीच्या संदर्भांतले विशय आसा न्ही आतां म्हजे कडेन हांवें कितें प्रेमान हांवें जबाबदारी स्पिकर पोस्टाक घेवून नाशिल्ली पण पार्टीन जबाबदारी दिली आतां प्रेमान दिली जाल्यार मंत्रीपद त्यामुळे पळोवया कितें तें कशें कितें आसा पूण ह्या संदर्भांत असो विशय आसा गेल्ले 1.5 वर्स उरले आसा 1.5 वर्स सुद्दां म्हणजे तशें 1 वर्स मेळटलें म्हणजे जिल्हा पंचायत इलेक्शन जिल्हा पंचायत आसतलें म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसतलें त्या संदर्भांत सो ताका लागून पार्टी कितें डिसिजन घेता ताजे विचार करूया मागीर ओके देव बरें करूं सर तुमी वेळ दिला म्हणून हे आशिल्ले सभापती रमेश तवडकर वेगवेगळ्या ट्रायबल विशया विशीं तांकां आमी विचारलें कारण तांकां ताजे विशीं म्हायती आसा आनी आमकां खबर आसा हाज्या पयलीं तांणी FRA रायट्सा खातीर इफ आय एम नॉट रॉंग तुमी गांवांनी वचून थंय हे व्हरलें म्हणजे कॉजी ज्युडिशियल ऑथॉरिटी म्हणून त्या गांवांनी बसून तुमी डिसायड केल्ल्यो खुबश्यो केसीस एंड यू आर कमिशन्स चेअरपर्सन आय थिंक त्या वेळाचेर आनी मंत्रीपदा विशीं म्हणटा ते की आतां खूब कमी वेळ उरिल्लो आसा सो आपुणूय संभ्रमान आसा आतां घेवचें काय ना घेवचें म्हणून सर देव बरें करूं तुमी वेळ दिला म्हणून तुमी पळयतात हब एनकावंटर ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज हब कीप